on the an IMA on the charitable trust. He is a टी to Delhi, we are looking after the Dilasa. Dilasa or palliative care center is आपका patient in terminal illness or requiring palliative care आम्हाला ॲडमिट करतात. आता ॲडमिट करतात तर खर्च वाचताच आम्ही SBI कडे प्रपोजल धाडले की आमकां हेल्प करचे आनी दे एक्सेप्टेड दॅट प्रपोजल आनी आमकां ऑलमोस्ट 1,27 lakhs दिल्यात ह्या वर्सा. फुडल्या वर्सा दितले जाल्यार गॅरंटी ना. आतां हातूंत भितर कितें आसा आमकां जेवण आमी फ्री दिवपाक शकतले, मेडिसीन फ्री दिवपाक शकतले आनी दोतोराचे चार्जीस हे आर इन्क्लुजीव आसा. सो बिलो पॉवर्टी लायन all patients will be treated free of cost. Above poverty line jasa, we will charge them subsidized rate, and that depends also on the discretion of the trustees. Trust will decide karta, that will be final. In special room, they will be charged as actual as before. आमकां जाय सगळे पेशंटां without charges treat केले. That was our initial motto. Spread awareness for the palliative care as well as treat them free of cost. म्हणून आता ते आमचे vision I think it is getting completed. We had a lot of struggle in between. Even the government was not giving us a grant. Now the government has given us grant of 30 lakhs in a year through social welfare department. आमकां खूब हेल्प केलो डायरेक्टर पंचवडकारान, CMान आनी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान मिनिस्टर सुभाष पाटील. धवळीकार सदांच आमचे फाटल्यान आसा. धवळीकार इज सुदीन धवळीकार. ही हेल्प अस म्हणजे आमचे कितें डिफिकल्टी आसा वी गो एंड टेल इट. आपल्याले प्रोजेक्ट्स करून तो ही हँडल्स. बाकी गोवा कॅन्सर सोसायटी तांचे पेशंट जर ॲडमीट आसत जाल्यार ते आमकां पयशे दितात. अबावट 25,000 पर मंथ दितात, पर पेशंट दितात पर मंथ. पूण ते खूब अशें जायना की आतां एक पेशंटाक दितात ते पर्टिक्युलरली एक पेशंट धरलो न्ही ताकाच दिता. बट इफ यू स्टेज फॉर 3 days तितलें जायना. वॉट एवर इट इज विलिंगनेस इज देयर टू हेल्प दिस पेशंट. बाकीचे ग्रँट आमकां येतात अशेंच कोणाचे बेनिफिशरीचे. आनी एक म्हणटा तें टू रन एन एनी इंस्टिट्यूशन न्ही बेजीक गॅप ऑर ब्रीज म्हणटा तो बिटवीन इंस्टिट्यूशन एंड पेशंट इज वॉलंटियर. ते जर आमकां जर सारके मेळ्ळे जायत वी आर एबल टू रन द इंस्टिट्यूशन एंड कॅरी इट क्वायट फॉरवर्ड. लायक केरळा आसा तशें व्हॉलंटियर मेळपाक डिफिकल्ट ना. गोवान एक्सेसिबिलिटी इज क्वायट गूड. एटलीस्ट केरळा तरी मातसो दोंगर बी चडचो पडटा. हांगा व्हडलें आसता अशें धरता हांव, पूण ते 70 बी कळना. आमकां हें स्प्रेड करपा जाय ऑल ओवर गोवा. सो अगेन आमकां तुमचो हेल्प जाय पडटलो. चलता एक म्हणजे होम केअर, दुसरें OPD आणि तिसरें इन पेशंट म्हणजे पेशंट हांगासर दवरप. सगळ्याच पेशंटांक हांगा दवरप शक्य आसना. सो आमी घरा कडेन वचून ॲम्ब्युलन्सीन घरा कडेन वचून त्या पेशंटाची सगळी तपासणी करूं शकता आनी घरच्या लोकांक हेल्प करूं शकता ताजी काळजी घेवपाक. हें एके तरेन जालें. दुसरें पेशंटां हांगा हाडून OPD लेवलचेर हांगा हाडून ताका दोतोर तपासूं शकता आनी ताका मेडिसिन्स जाय ती मेळपाक शकता. आनी तिसरें जें आसा तें दिलासान ॲडमीट करून तें आतां सांगिल्लेंच आसा तुमकां. पूण ह्यो दोनूय पद्दतींनी सुद्दां आमी सेवा दिवंक शकता आनी त्या खातीर लोकांक जागृती जावप गरजेची आसा आनी ह्या निमतान ती जावची अशें म्हाका दिसता. फंडिंगा खातीर एक्चुअली आमी दोतोरांचे नर्सीचे अशे पयशे पेशंटा कडल्यान घेनात. इट इज अ नॉमिनल हें, पूण तरी सुद्दां ते सुद्दां एक वेळ तांकां कठीण वचूं शकता आनी ह्या खातीर आमकां वायट दिसता की आमकां ते घेवचे पडटात.
आनी हे सुद्दां आमी तांचे कडल्यान घेना आसतना रावपा खातीर प्रयत्न जे करतात तेन्ना आज SBIन आमकां मदत केल्ल्यान आमी थोड्या प्रमाणात तरी ही गोश्ट करूं शकतात म्हणून आमकां खुबसो एक दिलासा मेळिल्लो आसा दिलासा खातीर. सो म्हणून SBIचे आमी खूब उपकारी आसात आनी तांणी हें अशेंच चलोवचें अशेंच फुडें दवरीत चालू जाल्यार आमकां सामकी चिंता आमची वचून आमी हांगा सामकी फुकट सर्वीस दिवपाक शकतलीं आनी हें आमची खरें भितरल्यान इच्छा तशी आशिल्ली.